झाली. हे निवडीक आमचे जे पंचायत मेंबर आहात त्यांच्यानी सगळ्यांनी सपोर्ट केलो, बिनविरोध निवडून येयल्ले आसा. आणि आता जसे त्यांच्यानी निवडून दिले तसेच ह्याच्या पुढे आमचा जो मिनिस्टर आहा बाबू आजगावकर त्याच्या सहकार्यान आमच्या वॉर्ड नंबर 3 जवळजवळ 50 ते 60 लाखाचे त्यांनी निधी हे केलेला असा. आमच्या पहिलीचो सरपंच असलो विशाल त्यांनी कामां करून घेतले. तशी नारायणान सुद्धा आमचा सरपंच झाला त्यांनी सुद्धा करून घेवचे. बाकीचे मेंबर आहात त्यांच्यानी बाबूकडे वचून ज्ञानेश्वराकडे वचून आपल्या वॉर्डाचो जितलो विकास जातलो तो करून घेवचो. माझे इलेक्शन पयलींच जाल्लें आसा, पूण हांव सगळ्यांक थँक्स म्हणटा म्हाज्या पंच मेंबरांक की म्हाका बिनविरोध निवडून दिल्या बद्दल. आणि जसो तुमी विशालाक सपोर्ट केल्यात तसोय म्हाकाच एक वरस करपाचो आनी फुडें कोण जातलो तेकाय तसोच सपोर्ट करून तुमी पंचायत बरे भाशेन चलोवपाची. जे स्पेशल मिटींग जाल्ली डेप्युटी सरपंच इलेक्शना खातीर तेका लागून आयज आमची पंच मेंबर उर्मिला उल्हास परब ही बिनविरोध डेप्युटी सरपंच म्हणून निवडून येयल्ली आसा. आमच्या पेडण्याच्या स्थानिक आमदार बाबू आजगावकर यांच्या सहकार्यान व बाकी लोकांच्या पंचायत क्षेत्राच्या सहकार्यान आम्ही पंचायत फुडें व्हरतलो. जी काय कामां आहात ती आम्ही निर्बास्तपणे करतलो. थँक्यू.